2008त म्हणजे meanwhile I join government service as a class 1 gazetted officer, as a Ayurvedic physician, but संद येयना फुडें हांवें म्हाजी गव्हर्मेंटाची नोकरी सोडली. I have come in a politics in 2008. Manohar भाई पर्रीकर हांच्यांनी संद दिली. हांव इलेक्शनाक उबो रावलो. हांव इलेक्शनाक हारलो. हरलो म्हणून थकून वचूंक ना. हांव हरलो जाल्यार म्हाका पगार कोण दितलो हें म्हाज्यान विचारूं येता आसलें. पगार दितले काय म्हणून हरल्यार म्हाका एक दोग जाणांनी मदीं आमी तिकेट ऑफर केली तेन्ना विचारलें, कितें म्हणून तूं नोकरी सोडून येवंक तयार आहा काय म्हणून. हरलो जाल्यार म्हणलो आपल्याक पगार कोण दितलो काय म्हणून. आनी थंयच बस म्हटलें, पगार कोण दिवपाचो ना. संदी एकदांच येता, संदी परत परत येयना. 2012च्या निवडणुकेक हांव जिखलो, आमदार जालो. 2017च्या निवडणुकेक हांव जिखलो, हांव सभापती जालो. 2019त योगायोगान हांव मुख्यमंत्री. हांवें विचारूय करूंक नाशिल्लो. हांव परत एकदां सांगता, हांवें तेन्ना 2008 जी नोकरी सोडली म्हणून हांव 2019 मुख्यमंत्री जावपाक पावलो.